संतोषाची गीता गाऊन सोम्या मी येता वेदी मोदी तुझ्या मी रावता काळजा मोना एकवटा अर्गा स्तुती वालिदा सर्गी बापा कास भेटयता फिरगास कुटाम एक जावन अर्गा दिता उपकाराटम बली भेटयता उतार आयकता जेवणान मागेता आमकां सोडून सासाची आदार मागता संतोषाची गीतां गाऊन सोम्या मी येता वेदी भोवती तुझ्या मी रावता काळजा मोना एकवटा अर्गा स्तुती बलिदान सर्गी बापा कास भेटयता समेस्त आमी एक घडीभर बसया मोगाल भवन आनी भयणीनो देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्त म्हणून मागता ह्या पवित्र थळाक हांगा सजमलेल्या तुमकां सगळ्यांक हांव मोगाचो मानाचो स्वागत म्हणटा येमिसाच्या बलिदानाची ते सवाय ह्या पर्यासात अर्गां जावन येमिसाचें बलिदान भेटयता विलियम डिसोजा कल्याणपूर विक्टर एंड सिलामिनेजस आनी कुटाम मूडबेळ्ळे मेलिसा स्नेहल डिअल्मेडा कैयार ग्रेसी साल्डाना किरेम क्रिस्टन आयन डिसोजा तिसऱ्या वर्साच्या जल्मा दिसा संदर्भी ओमसूर ग्रेसी सिक्वेरा सुरतगल रीमस सिक्वेरा सुरतगल विजय आराण्णा मूडबेळ्ळे अर्जुन मेरी डिसोजा करकल लहरिन जेडन पायस किरेम शार्जा अनिता मस्करिनस परंपल्ली रायन प्रिंसीटा मिनेजस उडुपी जिनिशा लोबो जल्मा दिसा संदर्भी मुंबई फ्रांसिस आणि विन्सेंट डिसोजा शिरवा हेलेन मेंडोन्सा दुबई प्रत्येक ते बसून मीस भेटयतात नेल्सन बेरेरा आनी कुटाम मुंबई एल्वेरा डिसोजा ब्रह्मावर बऱ्या भलायके खातीर जॉन डिसोजाच्या तशेंच विना रोड्रिगस आनी वियाला सेरावो किन्यगोळी देवदीन आल्बर्ट आनी स्टेल्ला वासाच्या आत्म्या बसोद मीस भेटयता आयरीन लोबो कैकंबा देवदीन पीटर आनी मोंतीन फर्नांडीस आत्मा बसोद मीस भेटयता ॲलिस फर्नांडीस निड्डोडी देवदीन तेरेजा आनी जॉन सिक्वेराच्या आत्म्या बसोद मीस भेटयता जसिंदा सिक्वेरा किन्यगोळी देवदीन जीवन आनी दुलसीन लोबाच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता विनीता मुंबई कुटमान देवदीन जाल्ल्या आत्म्या बसून मीस भेटयता जोसेफ डिसोजा ब्रह्मावर मेल्विन ड्रेगो आनी कुटाम कैकंबा फुलगोत्रेंतल्या आत्म्या बसून मीस भेटयता मगदलेन डिसोजा सुरतगल देवदन मेरियन आनी वेलेरियन वासाच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता आयरीन लोबो कैकंबा ह्या सर्व ते सवां खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागता आसतना आमची ते सवा मागणी सुमयाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया सुमयाची मजर कृपा आमी मागया आज आमी परगांवांत आनी इतर जाग्यांनी वावुरच्या स्त्रियां खातीर काम नासतना कश्टांच्या त्या स्त्रियां खातीर आनी विविध तराच्या कश्टांक दुखांक वळोवंक जाल्ल्या स्त्रियां खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी विशेश तरान मागता तरी करून तुमीची ते सवा मागणी त्या दिशेन सुमयाच्या पांयांतळ समर्पण कर आमी मागया आयचे नोवेन सोलो आयच्या दिसा मिसाचें बलिदान भेटोवंक आराधन सोलोवन व्हरूंक आनी आमचे खातीर मागोवंक आमचे संगी आसात मानदी बाब ऑल्विन डिकोन्ना गांवांत ते बीजय पिरगजेचे आनी याजकी दिक्षा लाभलेल्या उपरांत सबार पिरगजांनी एक फळादीक सेवा ते दिल्ले याजक जावन आसात म्हज्या माय पिरगजेन 7 वर्सां सेवा तांणी 6 वर्सांची सेवा तांणी दिल्ली आसा मुडीपो पूर्ण शेताचेर 7 वर्सांची अपूर्बायची सेवा तांणी दिल्ली आसा आनी अशे विविध पिरगजांनी जायतो वावर तांणी केला आत्मीक बरेपणा खातीर जायतो वावर तांणी केल्लो आसा आतां प्रस्तुत वायट डव संस्थ्यांत थंयसर आत्मीक दिरोक्त जावन तांची सेवा ते फाटल्या 1 वर्सां जावन दिवन आसात मोगाचें न्हू आदले बडी हांगासर आयिल्ले हांगासर येवन नोवेनाचे मीस आराधन सोलोवन आमचे खातीर मागले आज परत ते आमचे संगी आसात आज परत ते आमचे खातीर मागतले मिसाचें बलिदान भेटयतले तेन्ना तुमच्या सुमेस्तांच्या दरपेन मानदी बाब ऑल्विन डिकोन्ना तांकां मोगाचो मानाचो स्वागत म्हणटा पत्रबागी चलान ताळयोन आमी स्वागत करया सकड आमी उबे रावया ह्या मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां आमी आयती करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवटू तुमच्या सोबे आसूं
बाबा भयणीनो, पवित्र सभेंत आज व्हडलो दाबाजो देवाचो पूत मनीस जावपाची इजबी. आयच्या दिसा आमी पळयता बडवो गाब्रिएल मरिये सरशीन येता. सोडवण्याचें तें योजन तिचे लागीं तो सांगता आनी जेदवा मरी माय देवाच्या त्या योजनाक जायत म्हणटा त्याच घडये देवाचो पूत तिच्या कुशींत मनीस जावन गर्भी सांबाळटा. आनी अशें हें घडीत जावंक पावता सोडवण्याच्या मिसावाचें पयलें आनी वर्तें घडीत. देखून आज आमचे मदें मनीस जावन मरयेच्या गर्भांत आयिल्ल्या जेजू सोम्याक आमी मान करता आसतना आनी देवाच्या उतराक आपलो संपूर्ण सहमत वा साकार दिल्ल्या मरिये मायेक आमी वंदीत आसतना त्याचो जेजूक आमच्याय काळजांत आमी घेवया. मरिये भशेन देवाच्या उतराक अरयेका दिसा आमी विधेय जावया. हें बलिदान नितळ काळजान भेटोवच्याक देवाचो आदार मागया. आमच्या पातकांची दूख धरया. सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. वो म्हजो अपराध, वो म्हजो अपराध, वो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच अवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवाकू सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सरपदवेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोमिया देवा, देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप करता. आमची काकूत कर, तू बापाच्या उजव्यात बसलाय. आमचे मागणे मानून घे. तुझ्या पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा ससनाच्या बापा, तूं भोव व्हरतो आनी तुका आटापंक कोणाक सकाना. तरी तुजो सासनीक शब्द अवकार मरयेच्या कुसव्यान
मनीस संवसो म्हूण तुवें येवजिलें तो आमचो सोडवंदार करो देव आनी करो मनीस म्हूण आमी तिरबावाटान सत मानता जसो तो आमच्या मनशा सैमाचो भागीदार जालो तशें सगळ्या मनशांक ताच्या देव सैमाची भागीदारां जावंक पावय म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप सर्वेस्परान आहाजागडे उलोवन म्हळें तुज्या सर्वेस्परा लागीं एक कुणा माग ती पाताळांतल्या गुंडायेंतली वा उंच सर्गा वयली जावं पूण आहाजान जाप दिली हांव मागचो ना हांव सर्वेस्पराची परिक्षा करचो ना तेन्ना इसायान म्हळें दाविदाच्या घराण्याच्या न्हू चीत दिवन आयका तुमी मनशांक सतायलीं तें तुमकां पावलें ना म्हूण आतां म्हज्या देवाकी सतांक सोदतात देखून सर्वेस्परस तुमकां एक खुणा दितलो पळय एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हूण नांव दवरतली सांगाता मेळोवन येवजण करा पूण ती व्यर्थ जातली निर्णय घेया पूण तो सिद्ध जावचो ना कित्याक देव आमचे सवें आसा देवाचें उतार हें देवाचे उदकाळ आपले तुझी खुशी करूंक हावेता सर्वेस्परा आपले तुझी खुशी करूंक हावेता सर्वेस्परा यज्ञानी पेटोवण्यो तुका नाका जाली हो मनी दोष परिहार बलिदाना तुवें मागोंक नाय पूण तुज्या उतराक मुजे कान तुवें उदके केले तेदवा आपले हांव येता आपले हांव येता मुळे आवे आपले तुझी खुशी करूंक हावेता सर्वेस्परा तुजी सोडवणीची बरी खबर म्हज्या काळजांत हांवें गुप्ती दवरूंक ना तुज्या विस्वासीपणाचो आनी सोडवणेचो हांवें सदांच प्रचार केला तुज्या निरंतर मोगानी मैपासा विशीं व्हडल्या सभेंत उसरी नासतना हांव रावूंक ना आपले तुझी खुशी करूंक हावेता सर्वेस्परा आपले तुझी खुशी करूंक हावेता सर्वेस्परा हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो बायलांच्या आनी बोकड्यांच्या रक्ताक केदींच पाप काडची सकत ना ह्या पासतच आपूण संवसारांत येतना क्रिस्तान म्हळें बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जालीं पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली होम बोलयो आनी दोश परिहारांची बलिदानां तुका मानवलीं नात तवळ हांवें म्हळें पळय हांव आयलां पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हज्या विशयान बरोवन आसले बरी देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां पयलें तो अशें म्हणटा बलिदानां आनी अर्पणां होम बोलयो वा दोश परिहारांची बलिदानां तुका नाका जालीं वा तुका ती मानवलीं नात तरी ही सकट नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे
भेटोवची तसली. उपरांत तो म्हणटा तुजी खुशी करूंक हांव आयला. तशें म्हणल्यार तो पयल्यांची आराधन स्तुती रद्द करता आनी दुसरीच एक स्थापीत करता. हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच पोटी केल्ल्या बलिदाना मार्फत आमी पवित्र जाल्या. देवाचे उतर हें. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया. तो शब्द मनीसलो आनी आमचे मदें जियेलो आनी ताची महिमा आमी देखली. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया. सर्वेस्पर तुमच्या सोवे आसू. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येशूम्या. 6व्या म्हयन्यांत देवान गाब्रिएल दुताक गलिलेयाच्या नजरेत नांवाच्या एका शहरांतले एके अवंकारी सरशी पाठयलो. एका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्लें. ते अवंकारीचें नांव मरी. देवदूत भितर सरन तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मरी सगळीच शर्मेली आनी हो नामान कसलो जावेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय तूं गर्भेस्त जावन एका पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाच्या संततीचेर सदांकाल तो राजवट करतलो आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनूय अवंकार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो. परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे हांव जल्म मनच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीण एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एका पुताक गर्भेस जाल्या आनी वांजडी म्हूण लेखलेले तिका हो 6वो म्हयनो, कित्याक देवाक आसाद जावचें कसलेंच ना. तेदवा मरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर्न. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें थंय जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरशिलो गेलो. देवाचें उतर ये. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, मिसाच्या सुरवेर हांवें सांगलें, आज पवी सभेंत व्हडलो दाबाजो देवाचो पूत मनीस जावपाची इजबी. बडवो गाब्रिएल सरगार तावन मरयेक बरी खबर हाडून येता. बडव्याचें वंदन पळया. मरयेक नामान कृपेन भरलेले
सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा. कितल्या पुरबायाच्या नामांनी आमोरी म्हणटा आसतना हेंच आमी म्हणटा नामान कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा. हांव चिंता हें घडयत घडटा आसतना मरयेक सोडवणें 16-17 वर्सांची प्राय आनी बडवो तिचें तें कितें पळयता तिचें अपुरबायाचें तें जिवीत देवाक स्विकार करचें तें जिवीत तें काळीस तिचें त्या रितीन आसलें. देखून म्हणटा तो नामान कृपेन भरलेलें. आनी हो बडवो सोडवण्याची येवजण मरयेक कळीत करता आनी तो म्हणटा पळय तूं गर्भेस्त जावन एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजे सावळी घालतली. देखून तुजे तान जल्मच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. कसलें वर्तें सोडवण्याचें येवजण भावा भयणीनो. बडवो गाब्रिएल देवाच्या सद्रेतावन मरयेच्या घरी आयिल्लो तो तिका उक्तें करता. हें सोडवण्याचें येवजण तुजे मरयेपांत ह्या संवसारी जारी जाता. आमी जाणा मेस्सियाक इस्रायल प्रजा जायत्या शेतामनांतान राखून आसली आनी जायत्यो बऱ्यो स्त्रियो तो मेस्सिया आपल्या कुशींत जल्मांत गे म्हूण आशेवन ती आसली. आनी आमी पळयता असल्या संदर्भार देव विंसून काडटा असल्या एका साद्या स्त्रियेक मरयेक आनी तिचे मरयेपांत आपल्या सोडवण्याचें तें येवजण कितल्याश्या शेतामनांतावन ताणें तें उगडापें केल्लें जारी जावचें बडव्या मरयेपांत आमी पळयता. आनी ह्या वेळार मरयेची कबलात आपले सर्वेस्पराची साकर्ण तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजें तें जावं. मरियमाय देवाच्या उतराक जायत म्हणटा. जेजूक आपल्या काळजांत आनी आपल्या गर्भांत ती स्विकार करता आनी ह्याच जेजूक थोड्या तेंपा उपरांत ती संवसाराक दिता. बडव्या गाब्रिएलेक तिणें जायत म्हणल्या वेळार मरियमाय जेजूक आपल्या काळजांत आनी आपल्या गर्भांत ती स्विकार करता आनी 9 म्हयन्या उपरांत इस मरियमाय ह्या मेस्सियाक ह्या सोडवंदराक सगळ्या संवसाराक दिता. मरी जायत म्हणटा आसतना तेच्या जायत समर्पणांत बेतलेमाची कावण आनी कालवारीचो दोंगर आनी थंयसर आसलो तो खुरीस लिपोवन आसलो. बेतलेमाची कावण आनी कालवारीचो दोंगर आनी थंयसर आसलो तो खुरीस तिच्या जायत म्हणच्या त्या उतरांत लिपोवन आसलो. मरी जावंक पावता तें कृपेचें बिडार देवान तिचें थंय वस्ती करचें आसलें. बाबा भयणीनो केदाळा हांव आनी तूं मरये भशेन देवाच्या उतराक जायत आमी म्हणटा. त्या वेळार आमी जावंक पावतल्या देवाचें बिडार. सांग पौल हें सोश्ट आमकां सांगता तुमी जावन आसात देवाचें मंदीर. आमी जावंक पावता देवाचें बिडार देवान वस्ती करचो तो जागो. कृपेचें बिडार जाल्ली मरियमाय सोमार 9 म्हयन्या उपरांत बेतलेमांत जेजूक ती जल्म दिता. आनी जेजूक जल्म दिल्या उपरांत फाळयांनी ताका गुट लायता आनी ताका ती दिता दाखयता थंयसर आयिल्ल्या त्या गवळ्यांक. ती दाखयता थंयसर आसल्या त्या विविध तरांच्या मनजातींक. ती दिता आपल्या पुताक थंयसर आयिल्ल्या त्या जाणट्या मनशांक आनी उपरांत ती दिता आपल्या पुताक सगळ्या मनशा कुळाक. बाबयनीनो मरये परी आमी जायत म्हणूंक जाय देवाच्या उतराक तुजे कुशे प्रमाणे म्हजें तें जावं. त्या वेळार देवाक आमी जायत म्हणटा तुजे कुशे प्रमाणे आमी देवाक आमची कबला दिता. तवळ जेजू आमचे तें वस्ती करतलो आनी ह्या जेजूक मरये भशेन 9 म्हयन्या उपरांत आमी परगट करूंक ना. बदलाक आयचे दिसास आयच्या दिसा हांवें जेजूक म्हजें तें स्विकार केला. म्हज्या काळजांत हांवें स्विकार केला. म्हज्या व्यक्तित्वांत हांवें स्विकार केला जाल्यार खंडी जावन ह्या जेजूक हांव म्हज्या घरांत म्हज्या शेजाराक खंयसर हांव वेतां कोणाक हांव मेळटां कोणा लागीं उलयतां खंयसर म्हजो संबंद आसा खंडी जावन थंयसर जेजूक हांव व्हरून येतलें. कित्याक तो जेजू म्हजें तें आसो म्हज्या जिणयेचो अदीक व्हरतो संतोश जातलो. आनी त्या जेजूक दिल्या शिवाय आमी पळयता मरयेन तेंच केलें तिका निर्वोग नातलो. त्या जेजूक आमी हेरांक दिल्या शिवाय आमकांय ती न्हीद पडची ना.
आज मोरये भशेन जायत म्हणूंक आमी तयार आसावंगी. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता आज आमची ओप्पिगे नासतना देव आमच्या जिवितांत केन्नाच प्रवेश जायना. बलात्कारान म्हणल्या भशेन देव कोणायच्या जिवितांत प्रवेश जाल्लो ना. मनशान ताची ओप्पिगे दिल्ल्यान मात्र देव ताच्या जिवितांत प्रवेश जाता. मोरये मायेन देवाच्या उतराक देवाच्या उतराक कबलात दिल्ल्यान मात्र देव ताच्या जिवितांत प्रवेश जावंक शकलो. आमी पळयता मोरी उक्तें करता पयलें आपलें काळीज सोम्याक आनी उपरांत मोरी आपलें काळजाचें बागल उक्तें करता सगळ्या मनशा कुळाक. पवित्र पुस्तकान आमी पळयता जो कोणाक देवान आपयलां तांकां अनभोग ना तरी एका तराचें अपधैर्य तांकां भोगता तरी आमी पळयता देव खंयच्या रितीन तांकां बळवून करता गे म्हणून. मैजेक देवान आपयलें. मैजेच्या जिवनांत देव प्रवेश जावंक आचेता. मैजे ताणें विंचून काडलें आनी मैजे काल म्हणटा ना ना म्हाका घाग येता म्हाका घाग येता हांवें कशें त्या फारावे राया मुखार रावचें म्हाका साद ना म्हणालो. इजाया प्रवादी म्हणालो देवान विंचता आसतना ना देवा हांव मेळ्या वणटांसो हांवें कशें तें उतर परगट करचें. जेरेमिया म्हणालो हांव तरणाटो हांव भुरगो जावन आसा आनी कशें हांवें मुखार वचें. आनी मरी माय कितें म्हणटा तेच्या जिवितांत हें घडचें कशें. बडो गाब्रियल सगळें विवर शित आसतना तुका विंचून काडलें आनी तुजे मरी पात परमताचो पूत ह्या संवसार येता म्हणटा आसतना मरी कितें म्हणटा हें घडचें कशें. कित्याक मरयेन अशें म्हणलें. कित्याक म्हळ्यार बडवो तिजे सरचीन आयिल्ल्या वेळार मोरयेक करार मात्र जाल्लें. मोरयेचें लग्न जावंक नातलें. चडवणें मोरयेचें लग्न जावंक आसलें एका वर्सा उपरांत आनी एका दादल्या सांगाता जियेन आसतना एका भुरग्याक जल्म दिवचें आसात म्हणलें मोरी समजाली. देखून ती म्हणटा हें घडचें कशें. आनी आमी पळयता देव असल्या संदर्भार आमच्या समजणे आनी आमच्या साध्या त्या भायर कशें वेता गे म्हणून हाका आमी म्हणटा कुरपा म्हणून. देखूनच बडवो म्हणालो परमनाथची सकत तुजेर सावळी घालतली. मोरयेक इजबी आडलेल्या वेळार आनी तिणें जायत म्हणल्या वेळार मोरी जावंक पावली पयलें ताबेरनाकल. कित्याक तिच्या काळजांत तिच्या कुशींत देवाचो पूत जियोंक शकता. ताबेरनाकल जावन आसा जागो बाबा भयणीनो देवान जियोनसो देवान वस्ती करचो. एका इगर्जेन आमी पळयता थंयसर ताबेरनाकल म्हणलें आसा. आमच्या इगर्जेन हांगासर अपुरबायाचें ताबेरनाकल आसा. जेजूची भोव पवित्र कूड आनी रगत आमी थंयसर दवरता मिसा उपरांत. इस्रायल लोक बसयल्या गांवाक पैण करता आसतना देव तांचे संगाता चलोवंक लागलो. तांचे संगाता तो आसलो आनी तांकां विशेश एक संतोश जालो कित्याक आमच्या संगाता देव आसा म्हणून. आनी मैजे सिनाय पर्वताक गेल्लो तो थंयसर देव तांकां दावोपादेश दिता आनी ते दावोपादेश 2 फाळयांचे ते बरयलेले आनी ते 2 फाळयो सकला हाड उपरांत एका पेटोलान तो दवरता आनी ती जावंक पावता सोल्ल्याची आर्क पेट. ती जावंक पावता गुर्तू देवाच्या आजरपणाचो. केदाळा ती सोल्ल्याची आर्क पेट तांचे सोबें आसली. देवाचें आजरपण देवाचें सांगातपण तांणी थंयसर भोगुलें जावन आसा. आनी आज मोरी देवाच्या आजारपणाचो एक अपुरबायाचें ताबेरनाकल आपल्या काळजांत तिणें पयिल्लें देवाक स्विकार केलो आनी उपरांत आपल्या कुशीन तिणें जायत म्हळें. आयचें दुसरें वासा भाव भयणीनो थंयसर पवित्र बरयणार आमकां सांगता देवान आमकां दिल्ली कूड आसा आनी ह्या कुडींत देवान ताचो म्हणलो जीव तो दिला. आनी ही म्हजी कूड जर एका उद्देशान हांव ती उपयोग करता जाल्यार खंडीत जावन म्हज्या जिविताक अर्थ आसतलो. जर म्हजी कूड एका उद्देशान हांव ती उपयोग करना जाल्यार म्हज्या जिविताक व्हडलो अर्थ आसचो. केदाळा म्हजो जीव देवाक हांव भेटयतां तेवळ देवान म्हजें तें येवचें एक दार हांव उक्तें करतलो. केदाळा म्हजी ही कूड वा म्हजें जिवीत देवाक हांव भेटयतां तवळ देवान म्हजें तें येवचें एक दार हांव उक्तें करतलो. आनी तवळ देव म्हाका ताच्या पवित्रत्म्याच्या माकणेन म्हाका शक्तीवंत करतलो. पवित्रत्मो आमचे थंय आयिल्ल्या वेळार भाव भयणीनो देवाचें येवजन कितें जावन आसा गे म्हणलें आमकां कळीत करतलो. आनी देवाच्या त्या येवजनाक देवाच्याच त्या दिश्टीन पळोवंक आमकां कृपा दितलो. ही जावन आसा उडविकाय पवित्रत्म्याची.
केदळ आमचें तें पवित्र मोना देवाचें येवजन आमी पळोवंक शकना, देवाचें येवजन आमी अर्थ करूंक शकना. केदळ पवित्रत्व आमचें तें येता देवाच्याच दृश्टीन वा देवाच्याच त्या दोळ्यांनी ताचें येवजन पळोवंक आमी शकतले. आनी मरियम तिच्या जिवितांत हेंच केलें. फाटल्या 4 दिसांनी कोडयाळांत व्हडलें एक बायबल कन्वेन्शन आसलें. कोडयाळ थंयसर कुलशेखर इगर्जेन आनी जायतो लोक थंयसर आसलो. आनी ह्या कन्वेन्शनाक मानादीक बाप डॉमिनीक तो आयलो. आनी ताच्या हर एका शिकोवणेंत हो एक विशय आसलो. देवान तुका ताच्या पवित्रत्म्याची मागणी दिवंक जाय. जर पवित्रत्म्याची मागणी तुज्या जिवितांत आसा तर देवाचें येवजन पळोवंक तूं शकतलोय. जर पवित्रत्व तुज्या जिवितांत आसा देवाची मेटां तुज्या जिवितांत तूं अर्थ करूंक शकतलोय. भाव भयणीनो, आयच्या दिसा हें फेस्त आमी आचरण करता आसतना मरियेच्या जिवितांत तेंचो पवित्रत्म्याची मागणी आसली आनी देवाचें भोव वर्तें सोडवण्याचें येवजन ती समजता आनी त्या येवजनाक ती जायत म्हणटा. आयच्या दिसा तसो देव म्हाका आनी तुका विचारता, तुज्या जिवितांत येवच्याक म्हाका तूं अवकाश दिताय? केदळा तुज्या जिवितांत येवच्याक म्हाका अवकाश दिताय तर तुज्या जिवितांत अजापां घडटलीं आनी म्हजी येवजनां तुजे थंय जारी जातलीं. आमेन. सांगाता म्हणया, सतमंतां देवाक, सर्पद्वेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्रत्म्या वरवीं गर्भे सांबाळलो. मुंदरशिया अवंकार मरियेतान जल्मलो. 5 पिलां ताका ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सर्गार सोडलो. सर्पद्वेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला. थंय तां जिव्यांची मेल्ल्यांची जडती करून तो येतलो. सतमंतां पवित्रत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पथकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. दायकन बसात. काणिकांचें गीत. उंडोवानी वाईन बापा तू स्वीकार कर. मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये परिवान आमचे तुका भेटयता. जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. तुझी उतरां आयको उर्बेस्त आमकां कर. तुजी कुशी पाळू कृपेन आमकां भर. पेल्या सेवेन जीव उदार आमकां कर. मयेचे आदार शेव धैर्यान आमकां भर. उडो आनी वाईन बापा तूं स्वीकार कर. मासा क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये परी जीवन आमचे तुका भेटयता. जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्पद्वेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गींच्या बापा, तुजो एकलोसो पूत मनीस जालो ती घडी आपल्याच आरामाची बागी घडी म्हूण तुजी पवित्र सभा वळखून घेता. आनी हो दाबाजीक गूट संभ्रमून संतोशान तुका हो दिन वचनोचो यज्ञ भेटयता. तो तूं माईपासान मानून घे आनी आमकां मेळ्ळां तें जेजूचें जिवीत ह्या संभ्रमा वरवीं आमकांच आनी हेरांय मनशांक
दिसान दीस अदीक अर्था बरीत आनी फळांत बरीत कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमच्या सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वर्षे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वातय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेद्वा सोडवंदार मनशा कुळाचो मनशां खातीर मनशां मदें येवचो काळ बरलो तेदुवा तुज्या हुकुमान देवदूत सर्गार तावन देवलो आनी तुज्या अगणित मोगाच्या येवजणेचो मरयेक ताणें संदेश हाडलो. अखंड बावार्थान तिणें तो घेतलो आनी आपली ल्हानविकाय लीनपणी वळखून निश्कळंक अवकारीन तुज्या साकरणीन आपलो जबाब दिलो. तेच बागी घडयेच्या निर्मळ कुसव्यांत पवित्रत्म्याच्या विचित्र पदवेन तुजो सासणीक पूत मनशां मदें मनीस कसो जियेवंक लागलो. अशी तुज्या परजे केल्ली बासावणी पाळ्ळी तुवें विश्वासपणी आनी सगळ्या लोकांचे अत्रेक बागयले पुर्तेपणी. देखून ताचे उद्देशीत मनासतना वयर सरगार तुका वाकणटा देवदूतांचो दळबार आनी तुजी कीर्त गावन उल्हासता सगळो संवसार. तशेंच आमचें किर्तन पावून आतां तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तुम पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परेन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात.
बावटचो सोगोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जायकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुन्हा जीवनपणाचो बरवो सुदोरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगदी ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मई पसान तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कामरिये देवाचे माये सांगता, बगेवन झुजे तिचो पती, बगेवन दम दोता सांजू दोता देव आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांदो दी. आनी सांगता तुजी माई मागावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. तियास जेजू वरवीं, तियास जेजू सांगता, तियास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन सांगता म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आनी बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्या रसवटकी पत्वी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमच्या सोवे आसो, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी
संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. सर्गीच्या उंड्या जीवदातारा ये काळजांत तूं सर्गी राया खालत्या भोळ्या देवकुवारा बिडार करा आमच्या काळजांतन्या सर्गीच्या उंड्या जीवदातारा ये काळजांत तूं सर्गी राया खालत्या भोळ्या देवकुवारा बिडार करा आमच्या काळजांतन्या आमच्या सोम्या जिव्या देवा आमच्या धन्या दैवी जीवा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगा सडवंदारा आमच्या सोम्या जिव्या देवा आमच्या धन्या दैवी जीवा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगा सोडवंदारा. प्रार्थुया. बोमोगाळ बापा अवकारीन आपल्या कुसव्यान घेतलो तुजो पूत कोरो देव आनी कोरो मनीस म्हूण वळखूंक तुवें आमकां फावो केलाय. ओ बाबार्थ सदां सांबाळूंक आनी परगटूंक आमकां कृपा दी आनी ताच्या पुनर्जीवनपणाच्या सक्तेन सासनीक सुखाक आमकां पावय. या मी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. समेस्त आमी बसया. मोगाळ भवन आनी भयणीनो परत एकटी ह्या पवित्र थळाक हांगासर जमलेल्या तुमकां समेस्तांक हांव मोगाचो येवकार मागता. हर एका मंगळारा ह्या करिज्माच्या दिसांनी 7:45 वरार कुर्सा वाट 8 वरार मीस नोवेन आनी सॅक्रमेंटाचें आराधन उपरांत 10 वरांतान कुमसारां 10:15 वरार कुर्सा वाट 10:30 वरार मीस नोवेन आनी सॅक्रमेंटाचें आराधन उपरांत आयिल्ल्या सर्व यात्रेकांक जेवण आसतलें. स्टॉलाक भेट दिवन आत्मीक आनी भक्तीक वस्तू घेवयेत. गरजेक पडचे बूक स्टॉलान तुमकां लाभतात. डिवायन मेडिसीन गांठी दुखी गॅस्ट्रे भुरग्या पिडे संबंदी वखदां ऑफिसान तुमकां मेळटात. ती घेवन ताचो फायदो तुमी जोडयेत. मिसाची त्या सवान दिवंक आसा जाल्यार ऑफिसान दिवयात. पूण शेताच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचे दान आमी स्विकार करता. तुमकां कितेंय दिवंक आसा जाल्यार ऑफिसान तुमी दिवचें. मंगळाराच्या जेवणाक स्पॉन्सर वा प्रयोजक रावंक आमी तुमकां आपोवणें दिता. सगळें स्पॉन्सर जायना तर तुमच्या कुशेचें दान आमी संतोशान स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं दोनपारांचें जेवण तयार करूंक आमकां साध्य जाता. तुमच्या घरांनी काजारां जल्मादीस जुबल्यो कुमगार असली बरी कार्य आसतना ह्या पुंतळसो उगडास करा. त्या लेखा जेवणाक आदार दिया. हांगासर येवची सर भक्तिका आमी तुमचे खातीर मागतेले. हांगासर मिनी हॉलांत केंब्राल आरोग्य केंद्रांत नर्सां आसात. कोणायकी रगत तपासणी ब्लड प्रेशर तपासणी करूंक आसा जाल्यार अवकाश आसा. तशेंच आश्रयाच्या बिल्डिंगांत थंयसर मुडबेद्रे आळवास होमिओपॅथीक कॉलेजीची डॉक्टरां नर्स आसात. होमिओपॅथीक मेडिसीन हांगासर लाभता. तसोय फायदो जोडूंक हांव तुमकां उलो दिता. हर एका मंगळारा हांगासर सकाळीं 9:30 तावन 10:30 वरां पर्यंत हे मिटींग आमी सुरवात केल्या. त्या देखून तुमच्या पैकी कोणी आमाल पियोनेक वळख जाल्ले आनी ह्या पिडेतावन सुडका जोडूंक आशेता जाल्यार ह्या मिटिंगांक सुखान आसतना हाजर जावंक आनी त्या मारिपात बरेपण जोडूंक हांव तुमकां आपोवणें दिता. जर तर तुमी न्हय तुमच्या कुटुंबांत कोणी ह्या पिडेक वळख जाल्ली आसा जाल्यार तांकांय ह्या मिटिंगाक आपोवन धाडूंक हांव तुमच्या लागीं उपकार मागता.
येवच्या आयतारा संजेर 30 तारखेर मार्चाच्या 30 तारखेर संजे 5:30 तावन 7:30 वरां पर्यंत हांगासर 23 मागणे आमी चलोवन व्हरता. आमच्या पिरगजीचे ICMच्या मुखेलपणाखाल हे आत्मीक कार्य हांगासर आसतलें. त्या देखून भक्तिकांक जर तर कोणाक ह्या कार्यान मेतेर जावंक मौन आसा, असो फायदो जोडूंक मौन आसा, ह्या भक्तीपणान आदारूंक मौन आसा जाल्यार हांव तुमकां मोगाचें आपोवणें दिता. हें कोर्साचें भक्तीपण, कोर्साचें आराधन आनी कोर्साचें सरपडून मागणें करचें. त्या देखून कितेंय तुमकां समर्पण करूंक आसा, पिडाशिडा कितें समर्पण करूंक जाय आनी विशेश तरान ह्या घडये मागोवंक जाय आसा मौन आसा जाल्यार ह्या मागण्या विधींत भागीदार जावंक हांव तुमकां आपोवणें दितां. आज जेवणाक स्पॉन्सर दिल्ल्याची नांवां वचून सांगतना तांणी मुखार येवन तुमची मानाची वात आयचो प्रधान याजक मानादी बाब ऑलवेन दिकून तांचे जावन गेजय म्हूण हांव उपकार मागतां. संजय पिंटो बुळकुंजे, फ्रांसीस तेरेजा पायस बचपे, मगदलेन डिसोजा सुरतगल, सायमन पीटर जसिंत आनी कुटुंबाची मूडबिद्रे, नांव नाका म्हण एकदांनी किन्निवली, एल्स्टन डिसोजा पिलार, आल्बन जॉयस पिरेरा बेळमन, आलिस फर्नांडीस निड्डोडी, मेलोरा वेनिशा ब्रॅक्स ओमझोरू. कोण हांगासर आसात तांणी मुखार येवची ही मानाची वात गेजी म्हूण तुमचे लागीं उपकार मागतां. आज आमकां जेवण तयार करूंक खूब मोखेलां श्री संघटनाच्या सांद्यांनी तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा, तांचो उपकार आठयता. सर आमी दिंबी घालया, सांजूदता देवाच्या मनाक नवेन आमी चलोवन व्हरया. आमचे पासत विनाती कर, पात्रोन सांजोता देवा, आमचे पासत विनाती कर, पात्रोन सांजोता देवा, आमचे पासत विनाती कर. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भाव भयणीनो, सर्गीन आमचो मोगाळ बाप आमचे मागणे आयकता. बगीन जोदता देव सरकारान जेजूच्या जिवानपणाच्या महिमेंत आसून आमचे वसोद विनाती करता. सांजूदता देवानी हेर बग प्रत्येक जन मुरी आमचे सर्गींचे माय आमचे मजतीन जेजू आमच्या एकमात्र मध्यस्थ मारिपात आतां आमी सांगता मागया. सुमया जेजो क्रिस्ता तूं आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या घराण्याचो व्हड भाव, तुका आमी आमचे मागणे भेटयता. तुका आनी धर्मदूत जोदता देवाक आसलेल्या प्रत्येक इश्टाका दिसा आमी उगडास करता. भगवंता देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचे मागणे मेळयता. हे जेजो मनशाच्या कुटुंबांतय तुवें दाखोवच्या अपरमीत मोगा खातीर आमी तुका दिनू आसता. तुज्या कोर्साच्या मरणाक आमी आमचे मागणे लक्षिल्ल्यान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवा बापाक निरंतरी होगळाप लभता आनी समेस्त मुनी देवाक मानवतात. जेजू आमच्या भावार्था उदेशी तूं आतां कोरस आमचे बदें आसाय म्हूण आमी सत मानता. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे दें देवाचो आनी पेल्याचो खरो मोग वाडय. आतां आमी बगेन जोदता देवाच्या विनवणेन तुजे मारिपाद उबाच्यो गरजो आनी अत्रे तुज्या दैवीक खुशा प्रमाणे तूं जारी करतलोय म्हूण आमी बरोवस्ता. हे जेजूच्या भोव पवित्र आनी उदार काळजा सर आमचे पात्यांनी आमी तुजे दें दवरता. तुका जावं महिमा मान आनी वगळाप सदां सर्वदा आमेन. सांजूदता देवाक विशेष मागणे ह्या संवसारी जेजूचो सैरो आनी धर्मदूत जावन आसलेल्या बगेव जोता देवा, ह्या आमच्या मागण्याक तूं आमचे सवे मेळ. जेजू सोडवणदाराचो मोवाळ मोग तूं जाणा जाल्लोय. ताच्या सोडवणीची स्वार्था तुवें पयसलेल्या लोकांक गजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशाकुळाच्या मोगान भरून तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय आनी अशें ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थिर केलोय. बारीस कश्ट आसतनी निसंपोन निराशेच्या परिस्थितीन आसलेल्यांचो तूं केरिती शारोती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बरोबर वचून ही म्हजी गरजान हांव तुज्या पूर्ण शेता पातेनीन आयलां. सर आमी बसया मोगाचे न्हू. आमची मागणी ते सवां सभाजनांनी हांगासर दान दिलें हांव उसारतना उबारतना जे कितें मागणी ते सवां घेवन तुमी आज ह्या पवित्र थळार आसात. कित्याक सांजूदता देव ताच्या मजतीन असाध्य आसलें साध्य करता म्हणल्यार आमचे पातयेनी जावन आसा. त्या देखून व्हडा भक्तीपणान पातयेनीन बाबार्थान सांजूदता देवाच्या मजतीन ही सर मागणी सोमया जेजू क्रिस्ताच्या पांयांतळ समर्पण करून ह्या घडी आमी मागया मोगाचे न्हू. 19 जणांक बरी भलायकी फावो जावचे खातीर
दोगांक काम बेगीनच परमनंट जावच्या पासत दोगांक कामांत प्रमोशन फावो जावचे खातीर 12 जाणां बऱ्या सांबाळाचें काम फावो जावचे खातीर तेगांचो बालंतेर बऱ्यान जावंक आनी भलायकेवंत भुरगें फावो जावचे खातीर 6 जाणांक BP शुगर कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावचे खातीर एकल्याची सर्जरी बऱ्यान जावचे खातीर 8 जाणांक परगांवांची विजा फावो जावचे खातीर 4 पांयांचे गांठी दुख गुण जावचे खातीर तेगांक कांयच अडकळ नासतना बरो जागो फावो जावचे खातीर 7 जाणांक बऱ्या कुटुंबाची सैरीक फावो जावचे खातीर 4 जागो बऱ्या मला विकोन वेचे खातीर 5 जाणांक रीण पारी करून कुरपा मेळचे खातीर एकल्याच्या हृदयान दूख आसची गुण जावचे खातीर 5 जाणांक कॅन्सर पिडा गुण जावचे खातीर एकल्याचे पयशे आनी भांगार बऱ्या मनान फाटी मेळचे खातीर एकल्याच्या मतीक समाधान फावो जावचे खातीर एकल्याची स्किन एलर्जी गुण जावचे खातीर 8 जाणांक शिकोवंक बरी मत उडासाची सकत आनी जानवाय फावो जावचे खातीर एकल्याच्या हात आनी बावळो दूख गुण जावचे खातीर एकल्याचे PCOD प्रॉब्लेम वेगळीच गुण जावचे खातीर तेगांक भुरग्याचे देणे फावो जावचे खातीर एकल्याचे जाग्याचे रेकॉर्ड्स कसलीच अडकळ नासतना बऱ्यान जावचे खातीर एकल्याच्या बोरवेलांत बरें उदक मेळचे खातीर एकल्याक हायर स्टडीज वेचें प्रोसेसींग बऱ्यान जावचे खातीर एकल्याक सिवील जज पोस्टांचे एग्जाम पास जावचे खातीर एकल्याक लंग्स कॅन्सर संपून गुण जावचे खातीर एकल्याक दोळ्यांक बरी दिश्ट फावो जावचे खातीर 16 जाणांक तांच्या प्रत्येक तेसावां खातीर मागोवंक सांगला मोगाचें न्हू रोनी म्हणल्याक दोळे दंगान पडल्या आनी तोंड उक्तें जायना ताका बरी भलायकी फावो करून दोळे आनी तोंड उक्तें जायशें करून मागोवंक विनंती केल्या जायते दीस आस्पत्रेंत आसलो आतां घरा आपोवन हाडला मोगाचें न्हू ह्या भावा खातीर आज आमी विशेश तरान सुमयेची कुरपा ताच्या कुडीन वालचे खातीर आमी मागया 50 वर्सांचो एकलो भाव मस्त वर्सां जावन कुमसार जावना ताचें मन उस वाडव आनी समस्या जावन सुटका मेळच्या खातीर मागोवंक सांगला त्या भावा खातीर आमी मागया आनी एकल्यान टॉफेल एग्जाम बरें करून बरोवन पास जावंक आनी एकल्या कामाक प्रमोशन मेळच्या खातीर मागोवंक सांगला मोगाचें न्हू आमचो एक भाव कुवेटांत स्ट्रोक जावन ताच्या रुमान पडून आसलो आस्पत्रेंत दाखल आसा ICUंत आसलो आतां वार्डाक शिफ्ट जाला उलोवची सकत ना 21 ताचे गेल्या त्या देखून आज आमी विशेश तरान ह्या भावाक भलायकी मेळच्याक सुमयेची सकत ताच्या कुडीच्या शिरांनी वालच्या खातीर भलायकी बरेपण मेळच्याक ताची कुटुंबां ताका गांवां काडूंक प्रयत्न करत आसात बेगीनच गांवाक येवच्या खातीर सगळें ताच्या जिवितान बरें येवच्या खातीर बरो मनीस जायते कश्ट कुटुंबा खातीर काडिल्लो व्यक्ती जावन आसा समयान ताका आपडच्या खातीर गूण करच्या खातीर विशेश तरान आमी मागया 15 वर्सांची आमची एकले भयण ताच्या पोटांत सिस्ट आसा तें गूण जावच्या खातीर ह्या भयणी खातीर सुमयाची सकत परत ताच्या कुडीन वालच्या खातीर बरी भलायकी ताका मेळच्या खातीर आमी मागया आमचे भयण वीण आसा राव ताकाय बरी भलायकी मेळच्या खातीर ताचे खातीर आमी मागया परगांवांत आसचे आमचे भयण आयविटा रोड्रिगस आनी हेर साबार आशा सिल्विया आनी इतर साबार जाणां स्त्रियो काम नासतना कश्ट जातात तांकां एक बरें काम फावो जावच्या सुमयाची विशेश सकत आयच्या दिसा ह्या भयण्याच्या जिवितान वालच्या तांकां एक बरें काम प्राप्त जावच्या खातीर तांचे मागया मोगाचें न्हू ब्रह्मावर्तान एकलो दादलो हांगासर आयिल्लो तो एक कठीण कश्ट जाता ताचे लिव्हर ताका नवें बसयलें आसा ताचे उपरांत बरो आसलो आतां परत इतर समस्या सुरू जाल्यात आतां परतून डायग्नोसिसाक वचोंक आसा ताचे उपरांत थोडे रिपोर्ट्स येवंक आसा सगळें नॉर्मल जावच्या ह्या भावाक बरी भलायकी मेळच्या खातीर कुटुंबा समेत तो हांगासर आयिल्लो ह्या भावान विशेश तरान मागोवंक सांगलां ताचे खातीर आमी मागया मोगाचें न्हू हाचे सांगता साबार जाणांनी तांच्या तेसावां खातीर मागोवंक सांगलां मोगाचें न्हू एका कुटुंबाक वेगळीच एक घर जागो प्राप्त जावच्या खातीर तांणी एक घर बांदून त्या जाग्यार वस्तिकाचें भाग तांकां मेळच्या खातीर मागोवंक सांगलां तांचे खातीर आमी मागया मोगाचें जायते जाणां हांवें साबार जाणां मागता म्हणटा थोड्यांची नांवां म्हाका उडासना कितेंय जावं मोगाचें न्हू ह्या घडये कोणा खातीर पुरो मागता म्हूण बसयलां तांकां हरी एकल्याक हांव मागता तूं कोणा खातीर मागता म्हूण सांगलां जें कितें तुमच्या काल जमानान कोणाची तेसावां मागणी आसात तांचे खातीर ह्या घडये आमी विशेश तरान आमी मागया मोगाचें न्हू आराधन तुका सुमयांचेच आराधन तुका सुमयांचेच वंदन तुका सुमयांचेच महिमा तुका सुमयांचेच स्तुती तुका सुमयांचेच सगळा तुका सुमयांचेच प्रणिपात तुका सुमयांचेच जय जय तुका सुमयांचेच हालेलुया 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 शललललललललला
हालेलुया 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 वरा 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 हालेलुया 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 मोगाचेनो आयच्या वांजेलन आमी आयकल्या प्रमाणे देवाक असाध्य म्हणले गच्चेना देवाक सकड संती साध्य मोगाचेनो आमी पातयेल्यार आमचो भावार्थ गट आसल्या देवाक हरी एक संती साध्य तेरगून या घडये सांजो दोता देवाच्या मजतीन उबारलेले सकड गरजो सुमियाच्या पायांतळ पावून सुमी ताची खाकोल मजत दाखोवन दी हरी एकल्या ताचे दोळे उक्ते करून दी ताची कृपा वाळून दी म्हणून या घडये आमी विशेषतः मागया मागया मोगाचेनो सुमिया आपोड आपोड सुमिया या भाऊ भयणीन आज वडा पातयेनी तुझ्या पायांतळ जायती त्या सवा सांजो दोता देवाच्या मजतीन दवरल्या आपोड सुमिया आपोड बरे भलायकी बरे बंदी तांणी आशिल्ले बरे बंदी आपोड सुमिया आपोड तुझी दैविक सकत वाळे तुका असाध्य म्हणले खंयचेय ना सुमिया वडा पातयेन आमी पातयेता हे सत जावन आसा सुमिया आपोड आपोड तुझी कृपा वाळे तुझी सकत वाळे सुमिया बरे बंद या भावा भयणीक दी सुमिया तुझ्या पायांतळ मागतात रोडोन म्हणल्यार मागतात हरी एकल्याच्या जिवितांत भाव सुमिया तुझी दैविक सकत कृपा वाळे टच देम लॉर्ड जीसस ब्लेस देम लॉर्ड जीसस anoint them Lord Jesus may your mighty healing take place may your mighty healing power flow touch Jesus bless them Lord Jesus heal them Lord Jesus hallelujah Hallelujah, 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 hallelujah. मुझ्या मतीर काळो कादन मुजो बाबार्थ दंडळों बेसारच्या मुझ्या आत्म्याच्या वैरी तुझ्या अपोस्तलीक पदवीन पैसता उंडाई हे वर्त्या संता म्हज्या काळजाच्या गुंडायेतान हांव तुका उलो मारता आशा संडल्यांक भरोसो दिवचें किरीत देणे तुका देवान दिला म्हज्या जिणयेचे खांटे गुंडे म्हज्या काळजाची कोर्सान हांव तुका बडयता तुझ्या मोवाळ मोयपासी नावातेगे तूं म्हाका मोगान आदासून सुदासून वर हांवें वडा पातयेन तुजे कडेन मागले उपकार म्हाका जोन दी अशें आमच्या सुमिया जेजूचे महिमेवन नांव तुज्या मजतीन अदीक आनी अदीक परगटलेलें जावं आमीन एक घडी भर आमचे दोळे दांबिया ह्या पवित्र थळाक येतल्यांक जायतें बरेंपण लाभता जायतीं आशिर्वादां कृपा वालतात मोगाचेनो आत्मीक बरेंपण लाभता मतीक समाधान लाभता कुडीक भलायकी मेळटा जायतीं आश्चर्यां अद्भुतां जिवितांत घडटात मोगाचेनो ते देखून आमच्या जिवितांत लाभलेल्या सकड बरेपणा खातीर धन्या देवाक एक घडी भर आमी अर्गां दिवया मोगाचेनो तेगांक बऱ्या कुटुंबाची सैरीक फावो जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात तेगांक बऱ्या सांबाळाचें काम फावो जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात एकल्याचे गांठी दुख हार्टाक प्रॉब्लेम हार्टाचे प्रॉब्लेम गूण जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात एकल्याचे स्पॉन्डायलिसीस गूण जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात एकल्याक कोलेस्ट्रॉल आनी शुगर नॉर्मल जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात एकल्याच्या बांयंत बरें उदक फावो केल्ल्या खातीर अर्गां दितात एकल्याक पयना वेळार राखून व्हेल्ल्या पासून अर्गां दितात एकल्याक कामांत मस्त त्रास आसले ताचे जावन सुडका मेळ्ळ्या खातीर अर्गां दितात आनी 12 जाणां तांकां मागलो उपकार फावो जाल्ल्या खातीर धन्या देवाक अर्गां दितात तांचे संगी आमी मेळोन देवाक अर्गां दिवया हांव अर्गां दिता जेजू हांव अर्गां दिता जेजू हांव अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजांत हांव अर्गां दिता जेजू हांव अर्गां दिता जेजू हांव अर्गां दिता जेजू काळजांत मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या पिडेस्त भावंडां बसो देवा लागीं आतां आमी विश्वासान मागया सर्वेस्वर आमकां वायटांतली आनी अनवरांतली निवार आयक आमचें प्रार्थना येसू सर्वेस्वरा पिडेस्त जाल्यार आमच्या भाव भयणीचे कश्ट हाळो कर आयक आमचें प्रार्थना येसू सर्वेस्वरा पिडेस्तांची सेवा करच्या समर्पीत जाल्ल्या दोतोरांक नर्सांक सेवकांक भाव आयक आमचें प्रार्थना येसू सर्वेस्वरा सकड पिडेस्तांक ताळणी आनी पातकांतली निवार आयक आमचें प्रार्थना येसू सर्वेस्वरा तुज्या मनियारेनी हात दवरच्या पिडेस्तांक जिविताची बरती भलायकी आनी कुडी आत्म्याची गटाय दी आयक आमचें प्रार्थना येसू सर्गींच्या बापा आयच्या दिसा आमी आयकले आमच्या भाव भयणीचे सत्य संवाद जारी कर सांजुदाच्या भक्तिकाच्या जिणेंत आनी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फावो कर म्हूण मागता हांव आयक आमचें प्रार्थना येसू सर्गींच्या बाबा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विचारले सवा आमी तुका समर्पण दिता तुजी खुशी वयता ती सत्य संवाद तूं जारी कर म्हूण आमी मागता हांव आयक आमचें प्रार्थना येसू मोगळा बापा गांवांत शेपर गांवांत फावो तें काम नासतना कश्टांच्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर तांकां बरें काम फावो कर तांचे जिवीत नंदन कर म्हूण आमी मागता हांव आयक आमचें प्रार्थना येसू दयाळ बापा फावो ते जिणये सांगाती मेळनासतना कश्टांच्या
सर आमच्या भाऊ भयणीचे तुझी दाय दाखय तांकां बरे जिनिये सांगातीन मेळोन बरें कुटुंबात जिवी जिवचे देणे फावो कर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुया सर्वेस्परा भुरग्याचे देणे आशेतेल्या सर काजारी जोड्यांचे बिरमत पाव तांच्या काजारी जिविताचे मोगाचे बळ भुरग्याचे देणे तांकां फावो कर तांचो संतोष चडय आनी वाडय म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुया सर्वेस्परा परगांवांत काम करच्या स्त्रियांक काम नासतना कश्टांच्या स्त्रियांक विविध समस्यांक कश्टां वळख जावन कश्टांच्या सक्कड स्त्रियांक तुझ्या पांयां तळे समर्पण करता हांव सक्कड कश्टां हांव तांकां सुटका दी बरें काम तांकां फावो कर तांचे जिणयेंत निरंतर तुजो सांगात आदार लाभय म्हण मागता हांव आयक आमचे प्रार्थना येसुया मोरये पिडेस्त तांचे भलायके तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात आमची मागणी आयक नमारणी काकुतीचे माये नमनमच्या जिवा अमृतनी बरोवशा तुका आमिलो मारता आमी पद सेवेची बाळका या तुकाच्या कोणात आसता आस्कार उस्कार आमी तुका दान करता तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुचे दोळे आमचेर परती आनी ह्या पदेशा उपरांत तुजे सदैव पावल जेजू आमकां दाखय ये दाळे मोगळे तुलो बी हांव कार्य मरये पिडेस्त मसोद विशेष मागणे आमकां कितेंय दूख आसा कितेंय पिडा आसा त्या जाग्यार आमचे हात धरया हात दवरया आनी दोळे धांपिया ह्या घडये विशेष तरान त्रियेक देवाक महिमा मान आमी दिताना त्रियेक देवाची सकत करपा त्या जाग्याचेर विशेष तरान वाळोवन दी भलायकी बरेपण आमकां लाभोवन दी म्हणून ह्या घडये आमी विशेष तरान मागया मोगाचें न्हू पातयेनीन बावरतान मागा आनी त्रियेक देवाक महिमा मान आमी दिवया महिमा तुका सर पदवेदारा बापा कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजो क्रिस्ता आमकां सुडका सोडवून दिवच्या धाडलोय महिमा तुका जेजो क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता कित्याक तूं आमचे अस्कत मनशा जाईम घेवचे तितलो लानवीक जालोय आनी सर आमची पिडा शिडा गुण करूंक तुवें कशी वेले महिमा तुका देव पवित्र आत्म्या बुजोवन धरा कित्याक तूं आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळादी पदवेन गुण करताय प्रार्थुया दयाळ बापा आत्मेच्या संकश्टांनी वा मतीच्या वा कुडीच्या पिड्यांनी कश्टांच्या तुज्या साकरांनी साकांनीचे दाल दिश घाल तुवें रसल्या नंगा नवो जीव दिवन जिवा बरीत कर अशें पातकांतली नितळ जावन पिडे शिडेंतली गुण जावन वेगीन सत आनी भलायकी जोडच्या क्रिस्त आमच्या सोमयावर वेन सोम्याचे नावी आमचो आदार ताणे रचला सर्गानी संसार सर्वेस्पर तुमच्या सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं प्रार्थुया दयाळ सोम्या बाबार्थांच्या बुजवणदारा तुजी मीत मेर नातलेली दयाळाय आमी मागता पिडे शिडेन कश्टांच्या तुज्या भुरग्यांक तांचे राखण बडवे सदांच शांत समाधान सांबाळून दित एकामेका सूख समजणी आनी मना भेद पयस करून एकामेका काळजातान बोगसून जियोंक तांकां तूं आदार दी आपल्या कश्टां वरवीं सुदारून तुजे दयेन तांकां आपूण बरी जाल्या म्हूण बोगोवन दी तूं दयाळ सोमी सदांच तांचे सांगाता राव तांची आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवी सभेन सदांच तुका अर्गां दिवन दीत जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना सर्वेस्पर देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकून तो तुमकां मैपसान आनी काकुळतीन वागो दुलो बाय तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां दिवं आमेन देवाचो एकलोच पुत जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्याक वैभवान बसला आनी आपल्या बासावणे प्रमाणे संवसार सरा पर्यंत आमचे संगाता आसा तो तुमचे सोवे रावून तुमचें संरक्षण करूं आनी तुमच्या मुखल्यान तो रावून तुमकां वाट व्हरूं आनी तुमच्या फाटल्यान तो रावूं आनी तुमचें रक्षण करूं आमेन देवा पवित्र आत्म्या जेजूच्या आशिसांक उजवाडान भरलें तो तुमचे थंय आसचें सर्व वायट बसपून उडोवं आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं आमेन आनी सर पदवेदार देवाचो आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदांच रावो आमेन
जेजू आमचे सोबे येता बाबा भयणीनो आमच्या काळजान तो आसा आनी ह्या सोम्याक आमचो आराधन आमचे नमस्कार फावो आराधन करन आमी गावया कन्नडा गीत आराधने ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ Alleluia, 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 Alleluia. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವ ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವ ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯಿತು ರಕ್ಷಣೆಯು ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಸ್ತುತಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia,
पवित्र सक्रामेंतान आजाराच्या मोगाळ आनी स्वादी जेजू सगळ्या काळजान आनी मनान हांव तुजो मोग करतां. तूं पवित्र आनी वर्तो ह्या सक्रामेंतान तुजें दैवीक आजारपण वळखून घेवन तुका आराधन आनी स्तुती करता. तुजी महिमा वाकणता. तुका अर्गां दिता. मोगळा जेजू तुज्या वर्त्या मोगान आनी उपकारी काळजान आमी तुका अर्गां दिवन वो थोडो वेळ तुजे सांगात आमी करशीत. आमकां हर एकल्यांक विविध व्यक्ती आनी गणितां मुखांत्र तुजो दैवीक स्पर्श बघून आनी तुज्या त्या मोगाचो स्पर्श हेरां संगी वांटूंक दिवंक आपोणें दिताय. मोगळा जेजू आमकां तुज्या पवित्रात्म्याच्या सक्तेन बर तुजे वाटे तुजे परगट जिणे वेळार विविध व्यक्तींक तुवें दिल्लो तो दैवीक स्पर्शाचो अनुभव तशेंच एका दिसा येवकरिस्त आमकां दिवचो तो दैवीक अनुभव आमी सर्वांनी बगूंक आमकां फावो कर. तुजे सांगाता आमी करचोचो थोडो वेळ सोमया तुज्या दैवीक स्पर्शाचो अनुभव सोडूंक, तुज्या काकुळतीचो अनुभव जोडूंक, तुज्या दयेचो अनुभव जोडूंक आमकां तूं फावो कर. येवकरिस्तानाच्या मोगाळ जेजू आमचो नमस्कार आमचे आराधन तुका आमी भेटयता. आमी सक्कडी उबी रावया. आमी सक्कडी बसया. तुमची जबाब अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजू. वो पवित्र वेळ आमकां तुवें दिलेल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजू. ह्या भोव पवित्र येवकरिस्तांत आमचे संगी नीज आनी कोरोस तूं आजार आसल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजू. आमच्या मोगान बरोवन अवंकार मरयेच्या कुशींत तुवें जल्म घेतल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजू. अवंकार मरये पात ह्या संवसाराक तूं आयिल्ल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजू. तुजें मरयेपात सर्गींचें तें सोडवण्याचें योजन जारी करूंक तुवें तुकाच समर्पण दिल्ल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजू. पवित्र पुस्तक वाचतना आयकत आसतना नियाळत आसतना तुंच आमच्या लागीं उलोवन तुज्या मोगाचो स्पर्श आमकां दिताय देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजू. तुज्या मोगाचो स्पर्श अनुभव करूंक बरी आवय बापय भाव भयणी पती पतीण आनी भुरगीं आमच्या कुटुंबांत तुवें फावो केलेल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजू. आमी पेडेस्त जावन आसतना आस्पत्रेंत वा घरांनी दाक्तेरां मरयेपात नर्सां मरयेपात आमकां सेवा दिवच्या मरयेपात तुज्यो दैवीक अनुभव जोडूंक आमकां तुवें फावो केल्ल्याक अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजू. कश्टांत अडचणेंत समस्यांक वळख जाताना मोगाच्या इश्टां मरयेपात मोगाच्या व्यक्ती मरयेपात तुज्या कुमकेचो हात दिवन तुजो अनुभव आमकां लाभयलाय देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयान जेजू. त्याच सोमयाचो मोग तो खंडी जावन आमचे वरवीं तो नियाळूंक आसात. सोमयाच्या ह्या मोगाक आमी अर्गां दिवया. सोमयाचो मोग आमच्या जिवितांत कितलो वर्तो जावन आसा गे म्हणलें आमी तो नियाळ करया आनी गावया. विचित्र मोग तो देवाचो. उबी रावया. ताळयो पेटोवन हें गीत आमी गावचें. Viti, mokto devaso, viti,
मोगतो देवाचो विची मोगतो देवाचो मोग जपासो भोवून आतय पावना भोगून तळकय कळना भोरून पोसय मेळना मोग जपासो भोवून आतय पावना भोगून तळकय कळना भोरून पोसय मेळना मोग जपासो विचित्र मोगतो जेजूचो विची मोगतो जेजूचो विची मोगतो जेजूचो विची मोगतो जेजूचो मोग जपासो भोवून सातय पावना भोगून तळकय कळना भोरून पोसय मेळना मोग जपासो विचित्र मोगतो आत्म्याचो विची मोगतो आत्म्याचो विची मोगतो आत्म्याचो विची मोगतो आत्म्याचो मोग जपासो भोवून आतय पावना भोगून तळकय कळना भोरून पोसय मेळना मोग जपासो विची मोगतो बापासो विची मोगतो बापासो विची मोगतो बापासो मोग जपासो भोवून आतय पावना भोगून तळकय कळना भोरून पोसय मेळना मोग जपासो मोग जपासो मोग जपासो देवाचें उतर आमी आयकोवया वांजेल लुका प्रमाणे अशें तो उठलो आनी आपल्या बापा इसरशीं पाटीं बाई सरलो पूत घरांतावन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो ताचें काळीज सुरसुरलें धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो तवळ पुतान म्हळें बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें तुवें म्हाका तुजो पूत म्हूण म्हणूंक हांव योग्य न्हय पण बापूय आपल्या साकरांक सांगा लागलो वेग्गीं वसा आनी आसलेल्यांतलो उत्तीम दोगलो हाडून ताका न्हेसया ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोचे घाला सरबेसो एक पाडको हाडून मारा आमी खावन जेवन गम्मत करया कित्याक ओ म्हजो पूत मॉर्न पावुल्लो तो आतां जिवंत जाला सुकून गेल्लो तो आतां पाटी मेळ्ळा अशें फेस्ताचो दाबाजो सुरू जालो देवाचें उतर हें वाकाणी तुका क्रिस्ता दायकन बसात बाबा भयणीनो आमचो देव कोण आमी विचारी जाय आमचो देव कोण गी म्हणून आमचो देव कोण उज्याची बोडी खाण घेवन आमकां दाग दिवचो गी उनोनी कायलातान आमकां आदा करचो वा पुलिसाच्या लाटयेन मार दिवचो तसलो गी आमचो देव
वा ताकडेर आमकां घालून आमचें वजन सोमा कितलें आसा गे म्हूण पळोवंक सोगी खंडीत ना. आमच्या हर एकल्याचें क्रिस्ती जिवी सांगतलें. इतलीं वर्सां आमी जियेल्या. हांव 60 वर्सां एक क्रिस्तांव जावन जियेलां. तुमी थोडीं 70 वर्सां 70 आनी 5 वा 40 वर्सां. आमच्या हर एकल्याचें क्रिस्ती जिवी सांगतलें. आमचो देव असलो न्ही. बगार आमचो देव जावन आसा तो मोगाळ, तो काकुळदार, तो दयाळ, तो राग करूं सवकास. आनी पवित्र पुस्तकाचें हर एक पान भावा भयणीनो आमकां सांगता की आमचो देव जावन आसा तो मोगाळ. तो आमचें बरेपणाशें येता, आमचें सल्वासांवाशें येता. पूण थोडे फावटी आमच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार, पिडा आयिल्ल्या वेळार, थंय एका मारणांतीक पिडेक बली जाल्ल्या वेळार, कॅन्सर तसल्या पिडेक बली जाल्ल्या वेळार, वा कुटुंबांत तो चिंतनांतलें अवघाट गरजल्या वेळार देवाची काकुळत बगूंक आमी सलवता. एक बरो मनीस आसलो, मस्त प्राय जावन नातली ताका, एक 40 वर्सांची ताची प्राय. बरें कुटाम ताणें बांदून हाडलें आनी ताच्या कामा सांगाता, कुटुंबा सांगाता इगर्जेंती तो सेवा दितलो ताका जावच्या रितीन. आनी ताका अवचित तरान कॅन्सर आयलें. ह्या दिसांनी कॅन्सर कोणा येता म्हणलें सांगूंक जायना. कॅन्सर आयलें आनी कॅन्सर आयलें हाका तकलेक धोको लागल्या बरी हाका ताच्या जिवितांत धोको लागलो. आनी कोणा लागीं ताणें उलोवचें सोडलें. पयलें उलोवचें बंद केलें ताच्या बिगारा लागीं, पाद्र्यापा लागीं, दर म्हयणी लागीं, कोण मुख्यस्त आसा हर एक लागलें उलोवचें सुरू केलें. ह्या जाकान विचारलें, बिगारान विचारलें, तुका कित्याक सायबा राग इतलो, कित्या खातीर? तुज्या बायलेन कितें म्हणी केलां गे? कल त्यो समस्या. ताचें कॅन्सर तें फर्स्ट स्टेजीक पावलें आनी ह्या विगाराकी ताणें जाप दिली ना. निमाणें ताचो एकलो मोगाचो याजक आसलो आनी तो ताका मेळटा आनी तो म्हणटा, अळिश्टा काल्या खातीर तूं इतलो रागिश्ट, कित्या खातीर? कोणें तुका वायट केलां? कसले समस्या तुजे? जाप नाची. निमाणें बिगार म्हणालो, देवान तुका म्हणी वायट केलां गे? खंडीत म्हणालो, खंडीत देवान वायट केलां म्हाका. म्हज्या जिवितांत जर असली पिडा जायल्या जाल्यार आनी असल्या एका स्थितींत हांव आसा जाल्यार कारण देवान खंडीत म्हाका वायट केलां. कितें वायट देवाक हांवें केल्लें? इतली बरी जिणी हांवें जियोन आसलो, इतली बरी सेवा हांव दिवन आसलो आनी असल्या संदर्भार म्हाका असली पिडा देवान दिवची गे. बाब भयणीनो, जिणयेन थोडे फावटी समस्या आयिल्ल्या वेळार वा कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी देवाची काकुळट बगूंक आमी सुकोवन पडटा. ह्या प्राजीत कालार एक बरें गीत आमी गायता. देवा दयाळ काकुळटीच्या, बोगोस बापा मोगाच्या, बापा ही म्हणूंक आडवर नाका, भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. कसलें गीत पळया. देवा दयाळ काकुळटीच्या, बोगोस बापा मोगाच्या. मस्तपटी पळया आमी हें गीत गायता, पण आमच्या मोगाळ बापाची ती काकुळट, ताची दया अनुभव करून आमी सुकता. सांत पावलो एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत 4थ्या अध्यायांत 17व्या वळीन म्हणटा, जेजू क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाई आनी लांबाई, उबाराई आनी गुंडाई आमच्यान मेजूंक साधना. खंडीत भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ताच्या मोगाची उबाराई आनी लांबाई, रुंदाई आनी लांबाई, उबाराई आनी गुंडाई आमच्यान मेजूंक साधना असाध जावन आसा. देखून देवाच्या काकुळटीची, देवाच्या बरेपणाची ती ताची दया कितली वर्ती जावन आसा गे म्हणलें जर पवित्र पुस्तकां वेता जाल्यार आमी थंयसर आमकां स्पश्ट कळटा. देवान वेंचून काडलो इस्रायल लोक थंयसर आसलो आनी हो लोक सुकोवन पडलो. आनी हो लोक देवाचेर सुकोवन पडलेल्या वेळार, देवाचेर उपराटल्या वेळार आमी पळयता देव तांचेर उपराटना. देव तांचेर उज्यासो आनी गंधाक असो पावस धाडना. बदलाक आमी पळयता देव तांचेर काकुळदार जाता, तो दयाळ जावंक पावता.
तांकां अर्थ करूंक पावता. सिनाई पर्वताच्या मुळांत ती आसल्या वेळार आनी थंयसर ती देवाक संपूर्णपणान विसरातात. मोइजेस सिनाई पर्वताचे थंयसर आसलो आनी सिनाई पर्वताच्या मुळांत आसल्या वेळार आरोनाक सांगता ताळे मोइज्यान येवचोना, तेका आमचे सगळे भांगार तुका दिता, एक वासरूं कर. आनी तें जावन आसा आमचो देव आनी त्या वासराक ही आराधन करतात, मान करतात. आनी आमी पळयता देव रागार जायना. देखून निर्गमन पुस्तकांत 34 अध्याय 6 वळ आमी वाचता, सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार, रागार जावंक सवकास, मोगान आनी विश्वासान भरलोलो, आजार पिळग्यां पर्यंत तो आपलो मोग सांबाळटा. देवाची काकुळत ती कितली वर्ती जावन आसा गे म्हणल्यार हांगासर आमी समजता. कीर्तन 103 8वी वळ आमी वाचता, सर्वेस्पर दयाळ आनी कृपाळ, सोंसणीक आनी मोगान भरलोलो, तो सदांकाल आरोप लावचो ना, सासनाक राग दन रावचो ना, आमच्या पातकां प्रमाणे आमचे कडेन तो वेव्हार करिना, आमच्या गुन्यांवांक फावो तें फरीपण तो घेना. पळयनीन आमच्या हर एकल्याचे जिवीत आमी जाणा, आमच्या जिणेंत आमी कितें सकडी करता गे म्हणून. आनी हांगासर कीर्तन आमकां सांगता, आमच्या गुन्यां प्रमाणे देव आमचेर चलना. जर भाव भयणीनो आमच्या गुन्यां प्रमाणे देव आमच्या लागीं चलवलो जाल्यार कशें आमी हेरांक चलयता त्या रितीन आमी देव आमच्या लागीं चलवलो जाल्यार आज खंडी जावन हांगासर म्हाका आनी तुमकां रावोंक साद जाते ना. नेम्या प्रवादी म्हणटा, तूं बोगसाणें दितलो देव, दयाळ आनी मोगाळ, सोंसणीक आनी विश्वासी, आनी तुवें तांकां सांडूंक नाय. देखून आमचो देव जावन आसा आमकां बोगसोणें दिवचो देव. जाणवायाच्या ग्रंथांत भोव अपुर्बाची उतरां थंयसर आसात. देवाची सोंसणीकाय थंयसर ती खाबार जायना म्हूण थंयसर पवित्र बरयणार आमकां सांगता. जर देवान मनशाचें खोटेंपण पळोवन एक शिराण मारली जाल्यार कसली गज जाती. जाणवायचो ग्रंथ 11वो अध्याय 23वी वळ अशी आसा, तूं सक्तीवन देखून तूं काकुळदार, तूं मनशांची पातकां पळयना, कित्याक तांणी ती वळखां जाय म्हूण तूं आशेताय. तूं मनशाची पातकां पळयनाय, बघा तांणी ती वळखां जाय म्हूण तूं आशेताय. देखून भयणीनो देवान आशेवचो आमचो नास न्हय, देवान आशेवचें आमचें येमकोण न्हय, बदलाक आमच्या जिणेंत परिवर्तन जाय जे म्हणून. देखून देव परिवर्तन जावचें तें तूं आशेता. आनी देवाची काकुळट कितली अपारगी म्हणली ती दावीद रायाक पळयतना आमी समजोप येत. दावीद राय तो येदो व्हडलो राय जाल्यार सुकून पडलो आनी ताचें पाताक नातान प्रवादीन ताका दाखोवन दिल्ल्या वेळार दावीद राय सगळोच तो ताच्या पातकांतल्यान भायर येवंक कुशी व्हरता. देवाची काकुळट मागोवंक तो आशेता आनी तो गोणी वस्तू न्हेसता, गोबरान तो रावता. आनी त्या वेळार ताणें सांगलें कीर्तन आसा, काकुळदारा देवा म्हजी काकुळट कर, भोव कनवळ्या देवा म्हजो अपराध पुसून काड. कसली उतरां पळया, काकुळदारा देवा म्हजी काकुळट कर, भोव कनवळ्या देवा म्हजो अपराध पुसून काड. कीर्तन 50 आमी जायते फावटी म्हणची आसा देवाची काकुळट आमी मागोन. आनी एजेकियल प्रवादी आमकां सांगता, तो म्हणटा, देव आपल्या वर्त्या पदवेन आमकां बक्षिता मात्र न्हय, आमकां तो बासावणी करता. आनी ही बासावणी तो करता आसतना ताची 3 कवचां आमकां दिता म्हणटा एजेकियल प्रवादी. पयलें कवच जावन आसा तें जावन आसा बायलें कवच. तो म्हणटा, नितळ उदक तुमचे शेणावन हांव तुमकां नितळ करतलो. हें जावन आसा बायलें कवच. तो म्हणटा, नितळ उदक तुमचेर शेणावन तुमकां हांव नितळ करतलो. दुसरें कवच म्हणटा, देव आमचें दारूण काळीज काडटा आनी मोवाळ काळीज आमकां दिता. आमचें तें आसलें दारूण काळीज काडटा आनी मोवाळ काळीज आमकां दिता. आनी तिसरें कवच जावन आसा, नवो स्पिरीट आमकां दितलो आनी आमचें मनूच बदलितलो. आमचो स्पिरीट तो बदलितलो आनी आमचें मन बदलितलो. देखून कुडीन काळजान आनी मनान आमची बदलावण देव करूंक आशेता. अजया प्रवादीक आमी येता जाल्यार थंयसर भोव अपुर्बायाच्या उतरांनी आमी वाचता देवाची काकुळ. काकुळटीच्या गांठींनी आनी मोगाच्या वेंगेन हांव म्हजी दया तुमचे तर दाखयतां. काकुळटीच्या गांठींनी, गांठी आमी जाणाव, काकुळटीच्या गांठींनी आनी मोगाच्या वेंगेन म्हजी दया हांव तुमचे थंय दाखयतलो. जेरेमिया प्रवादी म्हणटा, तुमचें बाळ तुजें नांव मोगानच हांव उडास काडटां. इजाया प्रवादीच्या ग्रंथाक आमी वता जाल्यार थंयसर देव पतीच्या जाग्यार रावता आनी इस्रायल लोकांची पातकां बक्षिता. देव म्हणटा, तुमची काळजां आनी तुमची
पदकां तांबडी जाली जाल्यार ती इमा बरी हांव दोवींक करतलो. तुमची पदकां ती तांबडी जाली तरी इमा बरी हांव ती दोवींक करतलो. आनी भाव भयणीनो, वेंचीक पुताच्या वापारींत आमी वेता जाल्यार थंयसर देवाची काकूळट कितली वर्ती जावन आसा गे म्हणलें आमी पळोवया. 4 संगती आमी थंयसर पळयता. पयलें त्या बापाय थंय काकूळट आसली. दुसऱ्यान आमी पळयता तो वेंचीक पूत पाटी येता आसतना बापाय धांवता ताका मेळच्याक. तिसऱ्यान ताणें घाल्ली ती मोगाची वेंग. आनी चवथ्यान आमी पळयता बापाय ताका मोगान उमो दिता. आनी अशें आपल्या घरा तो आयिल्ल्या वेळार थंयसर 3 संगती घडटात. पयलें ताका तो दगलो घालता. हो जावन आसा अर्थ ताच्या कुटुंबांत परत आपूण स्विकार करता. म्हज्या ह्या पुताक हांव परत स्विकार करता. ताच्या बोटाक मुदी तो घालता. हो जावन आसा अर्थ कुटुंबाच्या वांट्यांत ताकाय हक्क आसा म्हणून. आनी तिसऱ्यान ताच्या पांयांक मोचे घालता. तें दाखोवच्याक वो आमच्या कुटुंबाचो वो आमच्या घरचो धनी एक सांदो म्हणून. जो आमच्या वांजेलाक 8व्या अध्यायाक आमी वेता जाल्यार थंयसर प्रद्वारपणाच्या पदकांत सांपडली ती स्त्री आसा. ती प्रद्वारपणाची करणी करता आसतना जुदेवांच्या हातांत ती सांपडली. आनी शास्त्री आनी फरीसी तिका जेजू सरचें हाडटात आनी म्हणटात मैजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार, मैजेच्या उतरा प्रकार हिका फातरान जिवेशी मारी जाय. तूं कितें म्हणटाय? आनी जेजू कितें म्हणालो? तुमच्या मतें पाताक नातलो पयलो तिका फातर मारून दी. आनी जेजू सकला बागवता आनी धरणीर बरी येता. आनी ह्या वेळार ते सक्कडी पळतात. निमाणें उरलो जेजू आनी ती श्रीमात. जेजू कितें म्हणटा? बाये ते सक्कडी खंय गेले? कोणेंय तुका गुन्यांवकार करूं ना. जेजून तिका गुन्यांवकार करीत आसलें. कित्याक? जेजू लागीं पाताक नातलें. जेजून तिका पातर मारयत आसलें. जेजून पातर मारूं ना. जेजू काले म्हणटा हांवूय तुका गुन्यांवकार करिना. वस आनी मुखार पाता करिनाका. देखून देवाची काकूळट जावन आसा फर्माण वाचची न्हय भावा भयणीनो. बगार पदकाची दूख धरचीत आसली. देवाची काकूळट जावन आसा पाताक मारचीत आसली न्ही. बदलाक वस आनी मुखार तशें करिनाका म्हणचीत आसली. रोमांकारांक बरयल्या पत्रांत 5व्या अध्यायान सावन पावलो म्हणटा बापाच्या दयाळ्या वरवीं जेजूच्या रक्तान आमी बापा लागीं राजी जाल्या. बापाच्या दयाळ्या वरवीं जेजूच्या रक्तान आमी बापा लागीं राजी जाल्या. तर भाव भयणीन पवित्र पुस्तक बापाच्या देवाच्या काकूळटे विशीं ह्या विशीं आमचे लागीं उलयता. दयाळाय काकूळट पयलें बापान आमचे थंय दाखयल्या. आज देवान ताची काकूळट ताची दया आमचे थंय दाखयल्या. दुसऱ्यान ही काकूळट आमकां मेळटली जेजू आमच्या सोम्यातान. आज बापाची काकूळट आमकां जाय. हांवें जेजू सरचेन वचोंक जाय. तिसऱ्यान काकूळट म्हळ्यार मोग, बोगसाणें आनी दया. चवथ्यान हांव केदो वर्तो पातकी जाल्यार गुन्यांवकार जाल्यार देवाची काकूळट म्हाका लाभतली आनी देवा मुखार वर्तो जावन आसा. कित्याक हांव देवाचें बाळ जावन आसा, देवाचो भुरगो जावन आसा. 5व्यान मनशान ताच्या पदकान ओगडायलेलें स्थान देवान ताच्या दयाळ्यान ताका पाटी जोड दिवचें आसा. मनीस ताच्या पदकान ताचें स्थान ओगडायता. तो वेंचीक पूत ताचें स्थान ताणें ओगडायलें. पूण त्या बापायच्या दयाळ्या मरिपात परतून तें स्थान ताका ताच्या घरान मेळ्ळें. ह्या रितीन बापाच्या दयाळ्या मरिपात आमकां फावोचें स्थान ताचें थंय लाभतलें. आनी सवें बापाच्या दयाळ्या मरिपात आनी जेजूच्या रक्तान आमी बापा लागीं राजी जाल्या. सांव पावलो कोरिंथकारांक बरयल्या 2ऱ्या पत्रांत हें उतर सांगता. सदैव जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, तो काकूळटेचो आनी बुजवणेचो देव, आमच्या कंती दुखनी तोच आमकां बुजवण दिता. देखून ताचे थंय आमकां लाभलेल्या बुजवणे मरिपात सक्कट तरांच्या कश्टांक सांपडलेल्या हेरांक बुजवंक आमी शकता. आमी सक्कडी सांगाता म्हणी म्हज्या फाटल्यान. सदैव जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, तो काकूळटीचो आनी बुजवणेचो देव, तो काकूळटीचो आनी बुजवणेचो देव, आमच्या कंती दुखीनी, आमच्या कंती दुखीनी तोच आमकां बुजवण दिता, तोच आमकां बुजवण दिता. देखून ताचे थंय आमकां लाभलेल्या बुजवणे बुजवणे मरिपात मरिपात सक्कट
तरांच्या कश्टांक सकट तरांच्या कश्टांक सांपडलेल्या हेरांक सांपडलेल्या हेरांक बुजवूंक आमी सकता बुजवूंक आमी सकता सदैव जावं देव सदैव जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप तो काकुळतीचो आनी बुजवणेचो देव तो काकुळतीचो आनी बुजवणेचो देव आमच्या कंती दुखेनी आमच्या कंती दुखेनी तसो आमकां बुजवण दिता तसो आमकां बुजवण दिता देखून ताचे थंय देखून ताचे थंय आमकां लाभलेल्या बुजवणे मरिपात आमकां लाभलेल्या बुजवणे मारिफात सकट तराच्या कश्टांक सांपडलेल्या हेरांक सकट कश्टांक सांपडलेल्या हेरांक बुजवंक आमी सकता आमी सकता सोमी आमकां सकटांक ह्या पळयता ताची काकुळट ताची दया आमी अनुभव करच्याक सामातेवाच्या वांजेलान 11व्या अध्यायान तो म्हणटा या तुमी समेस्त कश्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितां सोम्याचो वो ताळो आमी आयकोवया ताची काकुळट मागया उबी रावया आनी गावया जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता दुकांची पुस्ता धैर्यान आमकां भरता तुका आमची पुस्ता धैर्यान आमकां भरता खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी रक्षण जेजू लागीं आसा खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसा जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता कष्टान सांप्रताना नष्टाने अडसताना कष्टान सांप्रताना नष्टाने अडसताना निराश नाका धैर्यान आपय तो तुका उखलून धरता निराश नाका धैर्यान आपय तो तुका उखलून धरता जेजू आपयता
बाबा भयणीनो तितल्या म्हाका हांगासर व्हडलो एक गाय जाला तांतू पू आसा हांव तो पू आनी काडच्या बदलाक हाका बरें एक बँडेज करता काल जाता गुण जायना आनी काल जाता सवकास तो कुसोनूच येता न्ही गे म्हजो गाय बरो जाय जाल्यार कितें आमी करी जाय हांगासर कितें मेळ्ळें आसा कितें पू आसा तें आमी काडी जाय ताच्या उपरांत ताका जाय जाल्यार वोकात घाली जाय उपरांत मात्र बँडेज म्हणचे आज देवाची काकूळट आमच्या जिवितांत आमी बगूंक जाय तर भाव भयणीनो देवाची आशिर्वाद आमच्या जिणयेंत वळोवंक जाय तर आज कसलीं आमची गुण्यपणाची वा अस्कतकाची पथकां आसात ती आमी सोम्याक भेटोवंक आसा एक गडी पर आमच्या दोळे धांपया म्हज्या जिणयेंत खंयच्यो संगती तवळ तवळ म्हाका कश्ट येतात म्हाका पथकाक ओडटात म्हजी जिणी पिसांतूर करतात म्हज्या जिणयेचें समाधान काडटात म्हज्या जिणयेचो स्पिरीट आनी अर्थ ओगडायतात जियेवचेंच नाका म्हूण करतात असलीं पथकां भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आसचीं वळखून घेवया सोम्या मुखार आमी ती उबारया सोम्याक सांगया सोम्या हांव सुकलो हांव सुकोवन पडली म्हाका नितळ कर म्हाका पवित्र कर तुज्या अमोलीक रक्तान जेजू म्हजें तें आसचें तें पथकाचे गायी संपूर्ण तरान तूं नितळ कर आमी दिंबी घालया तुमची जाप आमी पातकी सोमिया तुजी काकूळट मागतां आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां गर्वान आनी हंकारान जियेल्ल्याक आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां कामातुरायेक बली जाल्ल्याक आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां राग दुस्मानकाय हागें दवरून जियेल्ल्याक आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां पोटार्दपणाच्या पथकाक आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां मोसोर पावल्याक आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां चिंतनेन उलोवण्यान करनेन व्याभिचाराचो गुलाम जाल्ल्याक आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां पोसडेपण केल्ल्याक आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां माट मंत्रां पातयेवन तांच्या फाटल्यान गेल्ल्याक आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां दुस्मानकायेन जियेल्ल्यांक आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां केल्ल्या संगी खाणचें वांटून घेनातल्याक आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां तानेल्ल्यांक पियोंक दिनातल्याक आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां येरांक मान गौरव दिनातल्याक आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां इजा मेळटना सोसणीकाय सांबाळनातल्याक आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां पिडेस्तांची सारकी जतन करिनातल्याक आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां पेल्या भशेन बरें उलयनातल्याक आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां पेल्याच्या कश्टांक आनी गरजांक स्पंदन करिनातल्याक आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां पवी सभेत आसची जबाबदारी पाळिनातल्याक आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां तुवें तेला आयलेल्या मणयार्यांक अपमान केल्ल्याक आमी पत्की सुमिया तुजी काकूळट मागतां देवाची काकूळट मागून आमी गावियां गीत दिमी घालनस देवा दयाळ काकूळटीच्या ह्या गिताचो कोरस मात्र ये जेजू हांव काकूळट मागतां दितलोय म्हूण पातयतां सरमुजी पथकां काडटा आयच्यान दीस कर सांता ये जेजू हांव काकूळट मागतां दितलोय म्हूण पातयतां सरमुजी पथकां काडटा आयच्यान दीस कर सांता
cantik sekar santai. मुझे ताने रात का मन मुझे आशे रात का कालिस मुझे ताने रात का मन मुझे आशे रात का ये तू दुनिया ये तू सोमिया ये दुनिया ये तू सोमिया पावई माता कैसे गिंजा सुका पावई माता कैसे गिंजा सुका कालिस मुझे ताने लातुका मन मुझे आशे लातुका मुझे ताने लातुका मन मुझे आशे लातुका दिवळ मोजा भुकेल्या काळजा दिवळ मोजा भुकेल्या काळजा काळीस मुझे ताने लातुका मन मुझे आशे लातुका काळीस मुझे ताने लातुका मन मुझे आशे लातुका सिनाई पर्वतार देवंतु आयलो जळच्या बोल्यातां तू बोलयो सिनाई पर्वतार देवंतु आयलो जळच्या बोल्यातां तू बोलयो मोजे आगी बोलल्या आत्म्या मोजे लागी बोलल्या आत्म्या होतां तुझ्या भरमोजा मोना होतां तुझ्या भरमोजा मोना काळीस मुझे ताने लातुका मन मुझे आशे लातुका काळीस मुझे ताने लातुका मन मुझे आशे लातुका ये तू दुनिया ये तू सोम्या ये तू दुनिया ये तू सोम्या पावई माता त्या सगळीच्या सुका पावई माता त्या सर्गींच्या सुका हालेलुया हालेलुया हालेलुया
Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Jedavoda sakramenta sastangaman kuruya purvilyatya rupamudla novyariti adarya solvor vecha askat vishwam bhavartache moldivya zashe bapa tashe sputa ullasani stutiza podvi maima sasna sasna ekaskalya arsita tuka dogai chaspirita samasamina varta. Amen. प्रार्थूया. देवा, या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना. Somyargatuka Jivi Dilya Somyargatuka Argatuka Somyargatuka Jivi Dilya Somyargatuka Tuka Sita Tuka Varnita Tuka Vandita Tuka Navarta Tuka Sita Tuka Varnita तुका वंदिता हांव तुका नावार्ता. मोगाळ पुता सोये हांव परमोरे आशीर्वाद आमकां. भगीवन सांजो देवा आमा पासत विनंती कर. भगेन कृष्णाचे कुरवे निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी. आमेन.